वन नेशन वन इलेक्शन. सो आता लोकसभे बरोबर बाकीचे विधानसभेचे सगळे देशभरात घेवप शक्य आसा? तो प्रोसेस चालू आसा ताचो, कारण म्हाका दिसता वेगवेगळ्या पण इतल्या आतां व्हेरी फास्ट इतलें जावपाक तातूंतल्यान म्हाका तरी ऑफिशियली कितलीं नांवां गेल्या ती म्हाकाय खबर ना. आतां कोण कोण उलयतात त्या भशेन ती नांवां येता. हांवें काय प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगूं ना, त्यामुळे हांव म्हज्या तोंडांतल्यान कितलीं नांवां गेल्या तेजेर हांवें उलयना. ऑफिशियली येतकच मागीर हांव सांगता. कारण कितें आसा, बऱ्याच जाणांनी दाखयता आनी फाटीं न घेवं जायना. म्हणजे बऱ्याचदा कशें आसता की खरोखरूच रावूंक जाय की आनी कितें करता तें आय डोंट नो. त्यामुळे प्रत्येक पार्टीक आपल्या आपल्याक उमेदवारी दवरप खूब पडून दिसता, कारण इट इज डेमोक्रेसी. प्रत्येकाक अधिकार आसा आपल्या पार्टीचो उमेदवार दवरपाक. त्यामुळे तें जातलें ह्या डेमोक्रेसी भितर. आम आदमी पार्टीक हें आसा न्ही, कारण डेमोक्रेसी तेंची ऑल इंडिया पार्टी, त्यामुळे तांच्यांनी उमेदवार दवरिल्लो आसा. कारण कोणाच्यार डिपेंड ना, प्रत्येकाक दिसता की आमी रावपाक जाय. पण भारतीय जनता पार्टीक कोण रावले, कोण डिव्हिजन जाले ह्या हाच्यान न्हय. आमी निवडणूक जिखतले, आमी मोर दॅन 50%. कारण गोंयांत आमी ज्यो प्रत्येक वेळाचेर आमची लोकसभा आसा, लोकसभेचेर आमी मोर दॅन 50% वोटींग घेवन आमी निवडून येतात. सो मोर इट वॉज ऑलमोस्ट 54-55%. त्यामुळे आमी डिव्हिजन वगैरे आमी तातूंत वचना आनी आमी कितले कोण रावता तेतूनय वचना. आमी ठरयता आसतना जितले वोटींग आसा तेतून मोर दॅन 50% आमकां कशी पडटली तेजें प्लॅनिंग आमी केल्लें आसा. आनी तेका लागून जितले रावूं जाय तांकां रावूं न्ही, कोणाक अलायन्स करूं जाय तांकां अलायन्स करूं न्ही. भारतीय जनता पार्टी स्टेट दोनूय सीट आनी आमचे अलायन्स पार्टनर MGPनी डिक्लेअर केल्लें आसा. पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टीक सपोर्ट. आमचे अपक्ष आमदार आजूय आशिल्ले तांच्यांनी पूर्णपणे सपोर्ट. त्यांच्या सगळ्यांच्या आदाराचेर, भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांच्या कश्टाचेर आनी संबंध गोंयच्या जनतेच्या त्यांच्या आशीर्वादाचेर दोनूय सीट भारतीय जनता पार्टी बहुमतान जिखतले आनी स्टेट अवे फायटी भितर जिखतले अशा तरेचें हांव म्हाका सांगता. एकच लास्ट क्वेश्चन. इलेक्शन आमचें येतकच म्हणजे निवडणुकीचें आमचें इन द सेन्स इलेक्शन कमिशनर जेन्ना नोटिफिकेशन काडटलो की निवडणूक ह्या डेटीर म्हणून, आनी त्या वेळाचेर लगेच कारण प्रक्रिया सगळी हळूहळू वयर जायत आसा, सर्वे बाकीच्यो गोश्टी, आनी म्हणून तांच्यांनी सांगिल्लें आसा की सगळ्यो ऑफिसां ओपन करात. आतां आमी दोनूय पार्लिमेंट कॉन्स्टिट्युन्सी ऑफिसां ओपन जाल्या, उत्तरेकय जाले, दक्षिणेकय जाले, फूल फ्लेज ऑफिस. आनी म्हणून आमी ती फूल फ्लेज करपाक तेजे भितर सगळो सेटअप म्हणून सगळें सेंट्रलायज न करता दक्षिणेचो सगळो कारभार आसा आमी तो दक्षिणेच्या ऑफिसांतल्यान करतले, आनी उत्तरेचें सगळें आसा तें उत्तरेचें. त्यामुळे आतां आमी सगळ्याच कार्यकर्त्यांक पणजे नापोवचे ना. आमकां एखादें समजा दक्षिणेन बैठक करूं जाय दक्षिणेन वतले. थंय फूल फ्लेज स्टाफ, सगळी वेवस्था, कॉम्प्युटर वेवस्था, सगळे हाची वेगवेगळे डिपार्टमेंट घालपाक आमची वेगवेगळी डिपार्टमेंट आसतात. कारण निवडणूक आमी एकटे लडयना. निवडणूक लडयता आसतना वेगवेगळ्यो टिमी ज्यो आसा त्यो सगळ्यो टिमी मेळून आमी लडयता. त्यामुळे सेंट्रल टीम हांगाल्यान ऑपरेट जातली पणजेच्यान, आनी दोनूय ऑफिसांतल्यो दक्षिणेची दक्षिण गोवा मडगांव आनी उत्तरेची उत्तर गोवा. म्हणून आज अजुनूय आमी उमेदवार आमचो न्ही, आमचो उमेदवार म्हणजे निशाणी कमळ लोटस. आनी त्यामुळे सबंद देशभर गोंयान अशें न्ही, देशभरा भितर सगळ्यांनी सांगिल्लें आसा की 15 म्हणजे फाल्यां पर्यंत सगळीं ऑफिसां आसा ती ओपन करप. त्यामुळे सबंद देशभर आमी, कारण आमी वेवस्था म्हणून, ऑर्गनायझेशन म्हणून, पार्टी म्हणून सगळे जाण काम करतात जिखपाक जाय. आतां कितें जाणा तूं, आतां हांव कितें सांगपाक लागलो, भारतीय जनता पार्टी निवडणूक जिखपाक आतां हळूहळू ऑफिस उद्घाटन सगळें आमी फायनलायज केलें. म्हाका दिसता तो काँग्रेसचो अध्यक्ष आहा पळय तेणें ते पत्रकार परिशद घेवच्या पेक्षा गांवांनी वचून जर वच जाल्यार 2 मतां, कारण तेजी तिकेट सद्या उत्तरेक घेवपाक कोण मनीस ना तिकडे. त्यामुळे तेंच्यांनी दुसऱ्याचेर हें घालून अशीं मतां किंवा अशें कितें उलयलो म्हण तातूंतल्यान ताका कांय मेळपाचें ना. तेणें मेळूं जाय थोडी आपलें कितें जर कोणें तिकेट घेवपाक तरी उत्सुकता जाय जाल्यार थंय वचूं जाय. कारण दक्षिणेक ते म्हणटा अलायन्स पार्टनर म्हणून तेजे तरी तेंचें अलायन्स आशिल्लें, आतां तें एंड जावपाच्या मार्गार आसा. देशभरा भितर तुमी पळयता वेस्ट बेंगॉलाक जालें, त्या नंतर तुजें हातून पंजाबाक जालें, दिल्लीक जालें, आपल्या बिहाराक जालें, त्या नंतर उत्तर प्रदेशाक जालें. आतां हळूहळू महाराष्ट्रान जे नेते आसले ते गेले, कारण तांकां दिसता की फुडें कांयच ना, कारण तेंचे सगळे लिडरूच अशे ऑफिसान बसता आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतात. दुसऱ्याचेर आरोप आनी कितें उलयलें म्हण आपल्या पार्टीचें संघटन वाडना, तें वाडपाक लागून स्पश्ट करचें पडटा. आनी तेणें थोडोसो ते पत्रकार परिशद घेवच्या पेक्षा घेवं जाय पत्रकार, कारण पत्रकारांक सांगिना जाल्यार तें सकयल पावना, करूं जाय. पण थोडोसो त्रास घेवन मातसो उतार वचपाक तेणें शिकपाक जाय. आय डोंट नो, तेजेर हांव उलयना, तेका हांव इम्पॉर्टन्स कित्याक म्हाका म्हज्या पार्टीचो न्ही तो. त्यामुळे तेका काँग्रेस अध्यक्षाच्या स्टेटमेंटार हांवें रिप्लाय दिवप कित्याक हांवें तेजी पाश्वणी ना, तेणें तातूंतल्यान
मातशें सकयल वचून करचें लोकांच्या पार्टीर कितें कोण आजूय हांवें पळयलें खंय तरी ट्विटूय कितें केलां कोण हें जाला आनी कितें जाला हे ट्वीट करपाची गोष्टी आसा समजा एखादी आसत रिट्वीट करपाची गोष्ट आसा ना न्ही आनी त्यामुळे कोणाक कोणें वर्सान वचून आमी कोणाक हांगा व्हरूना न्ही मिटिंगेक भारतीय जनता पार्टीचे व्हरूना विलिंगली जे कोण आयले ताका वेलें आसलें आय डोंट नो एक्चुअली इन्सिडंट पण तरी पण ते कितें ट्वीट करपाचे विशय तेजेर कितें उलोवया कितें म्हणटालो हां फाल्यां सकाळीं अयोध्येक आमचे मुख्यमंत्री सगळे मंत्री पार्टीचे कांय नेते आनी खासदार असे सगळे जाण हांगा वतात अयोध्येक सगळे कारण आमचे जे लोक अयोध्येक पयर गेले ते आज रातचे पावतले आनी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर मुख्यमंत्र्या बरोबर सगळे जाण तांचे बरोबर ते दर्शन घेतले आनी त्या नंतर मागीर ते येतले येवन परत 17 आनी 18 तारीख 2 दीस नॅशनल कावन्सिलची मिटींग आसा त्या मिटिंगेक दिल्ली सगळे आमदार आनी पार्टीचे ऑफिस बेरर वचपाचे आसा 17 आनी 18 एक इन्सिडंट जालो म्हणून अशें आयकूं येता की कोण तरी मिसींग गेलो म्हणून कितें तें मिनिस्टर सगळे वयतले सगळे मिनिस्टर एक 2-3 जाण कोण तरी वचना अशें म्हणटाले बाकी सगळे वता अशें कितें MLA आनी मिनिस्टर स्पेशल एक फ्लायट बी केल्या कितें आतां कशें वयतलें तें हांव स्वता पावचो ना कारण म्हाका फाल्यां वैयक्तीक एक काम आसा त्यामुळे हांव स्वता वचचो ना हांव अपेक्षीत ना हांव अपेक्षीत आशिल्लो पण म्हजो एक कार्यक्रम आसा त्यामुळे हांव वचचो ना बाकी सगळे जाण वता ते स्पेशल इन्सिडंट जाला म्हणून एका म्हाका तरी अजून ऑफिशियली तशें कांय कोण तरी मिसींग जाल्लो म्हज्या पर्यंत तरी तशें कांय तेच म्हणलें न्ही म्हाका अजून कन्फर्मेशन कांय ना हांव नासलो हांव सकाळीं उद्घाटन केलें आनी हांव दक्षिण गोंयान गेलो आतां उलयता मुख्यमंत्री सीएमान हांव सांगलेलें की जेन्ना ते दिल्ली वयतले 16-17 तारखेक तेन्ना ते जे ST कमिशनाचेर सीएम फाल्यां अयोध्येक वतलो आनी येतना मुख्यमंत्री दिल्लीच्यान येतले दिल्लीक ते वेगवेगळे अपॉइंटमेंट्स आनी मिटिंग्स जातात त्यामुळे ते दिल्लीक आसतले 16 कारण 17 आनी 18 2 दीस मिटिंगेन आसतले नॅशनल कावन्सील आनी ताच्या भितर हें आसा की आमचे ST रिजर्वेशनाक लागून कन्सर्न मंत्री आनी होम मिनिस्टराक मेळप हो एक भितरलो भाग आसा म्हाका दिसता मिनिस्टराची अपॉइंटमेंट ऑलरेडी मेळिल्ली आसा होम मिनिस्टर दिल्लीन जर येतकच जाल्यार ती जातली अजून कन्फर्म जावना पण तांचें हें आसा की दिल्लीक मेळपाक जाय म्हाका तांकां सांगितलें तितून बाकीचे मिनिस्टरी आसतले सगळ्यांचे ना हांव आसतलो आनी कन्सर्न मंत्री मुख्यमंत्रीच मंत्री येता ताचो पण ST आमचे जे आमदार आसात ते बरोबर आसतात आनी मागीर सगळे जाण परत रातचे कांय जाण गोंयान परत येतले कांय जाण दिल्लीक रावतले कारण परत 17 आनी 18 अशे 2 दीस सगळे आमदार त्या बैठकीक अपेक्षीत आसा त्यामुळे सगळे जाण थोडे भितरले कांय जाण हांगा येतले आनी परत वयतले तुम्ही पळयतात GNH.